चावडी काणकोण गोवा हो चावडी वयलो बस स्टँडा मुखार शिवाजी महाराजाचो पुतळो आनी सारकी ताजे मुखार तुम्ही पळोवपाक शकतात हांगा रस्त्यार उदक मोठ्या प्रमाणात साठून आसा आनी जेन्ना हांगच्यान कोणी स्कुटरीन वता मोटरसायकलीन वता तेन्ना तांच्या आंगार हांगा उदक पडटा आनी ह्या चिखलान कोणी पडू शकता किंवा चिखलाचें उदक कोणाचें पडपाक शकता। सारकी सायडीच्यान हांगा शेत आसा आनी हांगची उदक जर बारीक चर मारत बारीक असो जाल्यार हें उदक सगळें ह्या शेतान वता आनी हांगा निव्वळ उरूंक शकता। पूण आमच्या ऑथॉरिटीक हांगा कांयच पडिल्लें ना आनी ताका लागून ही परिस्थिती अशी निर्माण जाता। कदंबा बस स्टँडार गाडी भितर घेतलो जाल्यार व्हडली व्हडली फोंडकुळां पडल्यान हातूंत इल्लोसो डांबोर किंवां इल्लेशें शिमीट जर घालून घालत जाल्यार लोकांची कमरां हाडां दुखपाची बंद जातलीं। पूण हांगा तशें कोणूच ट्राय करना, सुशेगाद ऑफिसान बसून राविल्ल्या कारणान हांगा लक्ष उरना अशें लोक आरोप करतात। आनी मातशे मुखार आनी एक फोंड पडला पळय हें पुरोवप ना आनी पुरवयल्यार सुद्दां डांबोर कमी घालप आनी डांबोर कमी घाल्ल्यान ती खडी घास मारून रावना ही खडी अशी रस्त्यार येवन पडटा आनी ही भायर पडटरी दोनूय डेंजर जाता, हे बी डेंजर आनी तेय बी डेंजर आनी खडये लागून कोण निसोन पडूं शकता। पूण तशें व्हडलोसो फरक पडना। हांगाय बी कदंबा बस स्टँडार कदंबा किंवा प्रायवेट बसी भितर वतात थंय कितले व्हडले मोठे फोंड पडल्यात। इन गोवाचेर आमी एक फावटी न्यूज केलो कितें तरी कालयलें आनी हाडून घालें आनी तें मागीर रोखडेंच सुटून गेलें। आमी घरा कडेन जेवण करतात आनी 12 वरां नंतर तें जेवण ऑटोमॅटीक वायट येता, वास येता। तशी परिस्थिती हांगा जाल्या। एक 4 दिसांनी ऑटोमॅटीक शिमीट घालूं, खडी घालूं, बेत घालूं हें सगळें आपुणूच ना जाता न्ही हे फोंड कंटिन्यू पडटात। हाका कायमचो इलाज ना काय कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात की ही कामां तसलींच बारीक बारीक टेंडरां काडप आनी 8 दिसांनी परत तशें फोंड पडप जाल्यार फोंडाचेच रस्ते दवरल्यार बरें काय कितें म्हूण लोक उलोवंक लागल्यात। चावडी काणकोण हांव आसा आनी हे आमचे कदंबा बस स्टँड। कदंबा बस स्टँडाच्या भायर 3 कडेन व्हडले डीप फोंड पडल्यात आनी तातूंत बशी येता वतल्या फोंडान पडटात आनी पॅसेंजराक मोठे त्रास जाता। पयर बस स्टँडार पावलो पूण पॅसेंजर अकस्मात उबो रावलो आनी गाडी फोंडान पडली आनी तेन्ना तो सकयल पडलो। त्याच बरोबर येता जेन्ना फोंडान गाडी पडटा तेन्ना स्कुटरीन जर ह्या वटेन त्या वटेन कोणी वता जाल्यार ते चिखलाचें उदक तांचेर पडून तांचे कपडे बी वायट जाता। पूण आमच्या ऑथॉरिटीक पडिल्लें ना काय कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात। गेल्ल्या 4-5 म्हयन्या पयलीं आमी सेम न्यूज केलो, तांणी तर हांगा थोडीशी खडी आनी शिमीट हाडून घालून लेवल केलें आनी 15 ते 20 दिसांनी परत सुटिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर आमच्या डिपार्टमेंटाक व्यवस्थीत काम करपाक कळना काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर लोक आतां उलोवपाक लागल्यात की हे जे डिपार्टमेंटाचे लोक जर बरें काम करतात जाल्यार तांकां पगार आनी प्रमोशन दियात, ना जाल्यार तांगेलो पगार अर्थ करचो असो म्हूण लोक मागतात। कारण खंयचेंय ते डिपार्टमेंटाक काम सांगलें ते कंप्लीट जायना, अर्दकुटे येता आनी क्वॉलिटी जायनाशिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।